Like, subscribe, and get notified. गव्हर्नर सरकाराचो फाटल्या वर्साचो अहवाल जो वाचला, गव्हर्नरान आपल्या व्यवस्थीत भाशणांतल्यान फाटल्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात सरकारान केल्लें काम आनी जाल्ले वेगवेगळे इन्सिडंट म्हाका दिसता थोडे जाण आयकच्या पयलींच उलोवपाक सुरवात करता तसो तो प्रकार आसा. ही हॅज मेन्शन इन हीज स्पीच एवरीथींग, बऱ्यो गजाली आनी वायटूय गजाली तेणे आपल्या भाशणांतल्यान डेफिनेटली मेन्शन केल्या. म्हणून म्हाका दिसता हांव कॉंग्रेच्युलेट करता हॉनरेबल गव्हर्नर हांकां. तांणी खूब बरें गव्हर्मेंटाचें सगळें कामकाज तें लोकांच्या मुखार दवरलें. बऱ्यो गजाली वायट गजाली सगळ्यो तेंच्यांनी लोकांच्या मुखार दवरले लोकां खातीर. पण अपोजिशन वेळान देवले ते अशे तरेन इंटरेप्ट करप कशें बरें दिसता एटलिस्ट गव्हर्नर तेंच्यांनी ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द हॉनरेबल गव्हर्नर हांकां दिवपाक जाय आनी गव्हर्नराक मान दिवन तेंच्यांनी तेंचें भाशण पयलीं आयकपाक जाय. आयकच्या पयलींच तेंच्यांनी हें बरोवंक ना भाशणान तें बरोवंक तुमकां कशें कळ्ळें पयलीं, कारण गव्हर्नराचें भाशण हें आयकल्या उपरांतूच कळटलें न्ही. म्हणून अशा तरेचें हें योग्य न्ही.